आयज आमी आरपोरा मायनाथ भाटीर जे आमचे हॉटेल सिट्युएटेड आहा थंयसर आमी लोकल टॅक्सीचो बिझनेस करता. थंयसर ओपन राजू तेका खंय ट्रॅव्हल एजंट बिझनेस दिता. त्या ट्रॅव्हल एजंटा कडेन आमी पयलें उलयल्लें आनी त्या ट्रॅव्हल एजंटान ताका सांगलेलें त्या राजू की कित्याक ट्रान्सपोर्ट तो तेणीन आमकां लोकलांक हॉटेलाच्या फुडल्यान जे आहा तांकां दिवचो म्हणून. तरी पण हो ट्रान्सपोर्ट घेता आनी भायल्यो भायल्यो पयशिल्यो गाडयो धाडटा ज्यो आमच्या गांवांतल्यो न्हू, गांवा भायल्यो. आनी येयना फुडें जेन्ना आमी ताका एकदां दोनदां न्हू जायते फारां जेन्ना एक सपोज एक धा एक फारां जर ताका आमी इन्फॉर्म केलें तरी वाजोवन जेन्ना आमी तेजी गाडी हाडयली आनी ताका सांगलें बाबा हांगर तुका आमी बिझनेस करून दिवचें ना, जो कितें ट्रान्सपोर्ट घेतला तो आमकां लोकलांक दिवचो. तरी पण तो आपले ते कितें ते कंटिन्यू दवरलें तेणी. ताका लागून आयज आमी तेची गाडी स्टॉप केली आनी ताका सांगलें आमी थंयसर ताका बिझनेस करूंक दिवचें ना. हें आयकना फुडें जेन्ना त्या ड्रायव्हरान ताका इन्फॉर्म केलें तेणी हॉटेलांतल्या कस्टमरांक भायर आपयली आनी जेन्ना वाटेक चलता कस्टमर तो आपली प्रायवेट गाडी घेवन GJ01AHX6509 ही गुजरात रजिस्ट्रेशन गाडी, गोंयची सुद्दां न्हू, गुजरात बेस्ड गाडी ही हाडून हेणी कस्टमरांक बसोवन गेलो फुडें. आनी जेन्ना आमी ताका स्टॉप केलो फुडें वचून तेन्ना तो सांगूंक लागलो की आपलो कस्टमराक आपूण कसोय व्हरोंक शकता. आनी आमच्या कडेन आर्ग्युमेंट स्टार्ट केलो तेणी. आर्ग्युमेंट जायना फुडें आमी पुलिशेक फोन मारलो आनी अंजुना पुलीस स्टेशनारसून पुलीस येयले आनी ती गाडी तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार घेतली. पुलीस स्टेशनार घेयना फुडें आमकां कळोन येयलें की गाडी टोटली इल्लिगल. जेन्ना सायबान ताका विचारलें की गाडयेचे कितें डॉक्युमेंट प्रेजेंट करपा खातीर हे गाडयेचो एकूय डॉक्युमेंट ना. हांणी असली गाडी गोंयांत ट्युरिस्टाक भोंवडपा खातीर यूज जाता आनी दुसरे सुवातीर ही गाडयेन आतां कांयच इन्शुरन्स न्हू कांयच ना, एक डॉक्युमेंट तेजे कडेन प्रोड्यूस करूंक जायना. हेचेर कितें आहा असल्यो गाडयो जर चल्ल्यो गोंयांत जाल्यार फाल्यां ट्युरिस्टाची सेफ्टी कितें. जर एक्सिडंट जालो आनी व्हडलें जर कितें जालें सुद्दां काण जाल्यार हे बश्टे व्हडलें कांड जातलें. हे गव्हर्मेंटान पळोवन घेवचें आनी हेचेर जाता तशी कारवाई करची आनी हेका हो जो ऑपरेट करता असलो बिझनेस करता तेचेर एक्शन घेवची. थँक्यू. आयज जी पळय ही गाडी आहा ही गुजरात रजिस्टर्ड आहा आनी कोण तरी हे येवन आउटसायडर येवन ह्यो बिझनेस व्यवसाय करता. आयज जो टॅक्सीचो व्यवसाय आहा तो आयज गोंयकाराचो आनी बहुजन समाजाचो. हो व्यवसाय आमच्या हातीन उरोवंक जावन आमी खूब वर्सां जाली वॉयस रेज करीत आसता आमचो. बट आतां हो कोणाच्या आशिर्वादान एक भायल्यो गाडी चलता ते आमकां कळना आनी फाल्यां जर कितें इन्सिडंट जालें जाल्यार नीज गोंयकार टॅक्सीकाराचेर येता. सो आयज आमी पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेनूय बरयला आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा पळय तांकां सीसी केल्या की हे गाडयेचेर एक्शन घेवपाचें म्हणून. आनी जे असले कितें चलता तेजेर सरकारान गव्हर्मेंट मशिनरीन क्रॅकडावन करपाचें. आयज विशय जो आहा आयज हो टॅक्सी व्यवसायाचो आहा जे करून जे ट्युरिझम गोंयांत वाडले, जी हॉटेलां गोंयांत येयली हेचो फायदो आमकां नीज गोंयकारांक बहुजन समाजाक आनी टॅक्सीकारांक जावंक जाय. इतकोच आमचो हेतू आसलो. ताका लागून आयज ही कंप्लेन आमी पुलीस स्टेशनान केल्ली आहा. सरकारान म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी हेजेर कंट्रोल दवरपाचो ह्या गोष्टींचेर आनी हे गोष्टींचेर खंयचेर क्रॅकडावन करपाचो. नाल्यार गव्हर्मेंट कितें आहा डिजिटल पॉलिसी हे ते करून खंय तरी एग्रिगेटर आनी खंय तरी हे मायग्रंट कोण आहा पळय मायग्रंट लॉबी आनी कॉर्पोरेट लॉबी तांकां खंय तरी प्रमोट करता. ते खातीर आयज स्टॉप जावंक जाय म्हणून आयज हो इश्यू आमी हायलायट केल्लो. थँक्यू.